1.5 महिना क्रॉस जालो, 2.5 महिने जाले हो इश्यू जाता। हांवें 2-3 फावटी मदीं बायट दिल्यात, सांगलां की कितें घडटा तें। हांगासर जर पळोवपाक वचत जाल्यार अशें मदीं पेपरारूय येयल्लें वाचलेलें आनी त्या मनशा कडल्यानूय आयकलेलें, पंच मेंबर हांगाचे जे आसा तेणीन कंप्लेन फायल केल्लो पुलिसान, पूण तेचेर आजून कांयच हालचाल जायना। आतां हो जर एक सादो मनीस आसलो जाल्यार तेका अशेंच सोडटले आसले काय कितें हो प्रश्न उत्पन्न जाता। आनी ह्या गोंयभर लोकांक कळटा आतां की कितें चल्लां हांगासर। म्हणजे जुवारी व्हडली फॅक्टरी म्हणून तेणी कितेंय नेग्लिजन्सी करूं येता आनी सोडूं येता। ही नेग्लिजन्सीची दखल कोण घेतलो? ही गव्हर्मेंटान बेगींतल्या बेगीन घेवपाक जाय आसली, ती आजून जायना। पण कित्याक जायना आमकां कोणाकूच कळना। दुसरी गोश्ट, हांगा लोकांचे भाटां आसात, जागे आसात, जमीन आसात, शेतां आसात, लोकांच्यो बांयो सगळ्यो कंटॅमिनेट जाल्यात। ह्या सगळ्यांचे आतां लोकांक कितलो तांकां भुर्दंड पडटा, कितले त्रास जाता हे ते लोक जाणान। हेल्थाक कितले माल पडटा। आतां ह्या लोकांची शेतां ह्यान फुडें कितलीं वर्सां जावची ना हें कोणाक खबर। तांकां कितें कॉम्पेन्सेट करतले एप्रोप्रिएट गव्हर्मेंट तें पळोवपाक जाय, तें गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय। दुसरी गोश्ट, सादेशें जर खंयचे शिपीक बारीक होल पासून पडलो आनी लिकेज जालो, केदो व्हडलो बोवाळ जाता, दर्यान पेट्रोल वयता, फ्यूल वयता आनी नुस्त्याक आमच्या त्रास जातात, हें तें सगळें। आतां हें 2.5 महिने जाले व्हांवत आसा। हें फायनली खंय वयता? दर्यानूच वयता। हांगा लागीं दर्या आसा, तेचेर आजून कित्याक एक्शन जायना? डेप्युटी कलेक्टर सादी गोश्ट जाल्ली जाल्यार धांवन येवपाचें, थंय आजून हांगा पावोंक ना। सारको ज्या पद्दतीन जावो त्या पद्दतीन आजून तो पावोंक ना, तेणी दखल घेवंक ना, कॉग्निजन्स म्हणटा तें नाच ना। आतां हेजेर कंप्लेन कोणाक करपाची? हांव सगळ्या ऑथॉरिटींक, पंच आसा ते पंचायतीक सांगता हांव की तुमी ह्या मॅटराचेर खंय तरी प्रेस करपाक जाय, फुडें वचपाक जाय। तुमी कित्याक वचना फुडें? पंचायतीन सरपंच, डेप्युटी सरपंच सगळे आसात, पंच मेंबर्स आसात, तुमी सगळे वांगडा एकठांय रावन गांवा खातीर कितें करात। फक्त इलेक्शना पुरतो गांव आनी मागीर कोण सोडून दिवपाचो देंवचार तो? अरे लोकांक कितें त्रास जातात, लोकांक उदकाचे कशे त्रास जातात। आतां ह्यो बांयो कितलीं वर्सां जातल्या नको, जुवारी आतां उदक दिता, फाल्यां जर सगळें बंद जालें म्हणून कळ्ळें, दुसरे दिसाच्यान जुवारी उदक दिवपाचें बंद करतले, मागीर कितें करतले लोक? सो गव्हर्मेंटान सिरियसली हेचेर विचार करपाक जाय। कोणूय वगीत लोक आसा ते बाबडे फुडें सरना म्हणून तांकां तशेंच वाटेर सोडपाचें ना, इतलें सांगूंक सोदता हांव। आनी दुसरी, पंचायती कडेन परत एकदां विनंती करता हांव की तुमी हो मॅटर प्रेस करपाक जाय। लोक फुडें सरतले आनी प्रेस करतले जावचें ना। तुमकां रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून निवडून दिल्ले आसा, आख्ख्या गोंयचे आमचे पंचायतीचें ज्युरिस्डिक्शन तुमच्या हातीन आसा। तुमी पळोवपाक जाय की आमचे पंचायती कितें बरें आनी वायट तें। थँक्यू। Back once again to that same spot at Matwe regarding the contamination of the wells and surrounding areas due to the leakage, so-called leakage from Zuari Indian Oil tanking. It is high time the disaster management committees or deputy collector should make a visit over here once again and see the ground reality and take action against the company. The WRD people also should be on the field along with the agriculture department. No doubt some of them are not growing the fields, but the fields are spoiled. Plus the heritage site at Tamswadar is also getting polluted due to the flow of this kerosene or whatever diesel which is flowing right into the river Zuari. Everybody should take a stand and solve this problem once and for all before it damages the ecology of this area. तेच परी हे गांवचो लोक जाय तो सफर जाला ह्या दिसांनी, 1.5 महिना सुमार जालो आतां। ह्या लोकांक कंपनीन कंपेन्सेशन दिवपाक जाय। आतां उबो रावल्या दोड्यां लासताय दोड सारके, आतां 1.5 म्हयन्यान आजू पासून दोड लासताय। सो कितें तरी प्रश्न सुटावो करपाक एक आय कॅम्प वा आनी कितें हेल्थ कॅम्प करूंक जाय तेणी। बट आय डोंट सी एनी thing coming out from the company. They can easily approach the panchayat. From the panchayat side, I will again approach the concerned authorities to see that action is taken so that some solution is taken way forward. Thank you. हांगा सगळे आयल्यात कित्याक लोकांनी, गांवच्या लोकांनी हांगा आपयले। 2 पंच मेंबर आसा, ऑफ वीच वन इज एन एक्स सरपंच। हांगा एक्स सरपंच आसा, डिप्युटी सरपंच, एक जिल्लाचे सगळे सरपंच, हे सगळे आयल्यात
कित्याक हांगा व्हडलो हुस्को जाल्लो आसा. तुमी तर पयशात आमी पयले आयिल्ले आवाज केल्लो आनी आमकां दिसलें सरकार कितें करतलो. द होल सिस्टम हॅज फेल्ड बिगिनींग वीथ दिस इज अ ह्यूज डिझास्टर. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो चीफ साऊथ गोवाचो इज द कलेक्टर ऑफ साऊथ गोवा. आयज पासून आयला. हॅज ही टेकन एनी एक्शन? ही हॅज नॉट. ही हॅज अलाउड द डिझास्टर टू कंटिन्यू. सेकंड, हे सगळे वॉटर बॉडीज बांयो जावं आनी सगळे वॉटर बॉडीज अफेक्ट जाल्ल्यो आसा. WRD खंय आसा? ते पयल्या दिसा आयिल्ले आमी आयिल्ले तेन्ना कितें सॅम्पल घेतले गेले. आफ्टर दॅट नथींग हर्ड फ्रॉम देम. ऑर्चर्ड लँड, अग्रिकल्चरल लँड हांगा सगळो पिड्ड्यार जाला. आतां आमी गेल्ले, तुमी आयिल्ले थंयसर शेतान कशें उदक वेता पळय तें, दॅट शेत सारकें पिड्डेर. हाऊ मेनी इयर्स, डेकेड्स इट मे टेक टू अगेन रिजुवेनेट इट अँड रेस्टोर इट, कांय खबर ना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयज पासून कांयच ना तांचे कडेन, आयकूंक ना आमी. दिस इज द बिगस्ट पोल्युशन, नॉट ओन्ली ऑफ द सॉयल, ऑफ द वॉटर बॉडीज. शेतां भाटां सगळे पिड्डेर. लास्टली हांगा कोणें चवकशी करूंक ना. MPA सदांच सांगता दर्या आपणाचो, दर्या माय ज्युरिडिक्शन विथ द न्यू लॉ विच वॉज ब्रॉट इन. आयज हें सगळें जशें आमच्या प्रताप बाबान सांगलां, सगळें उदक वी हॅव ट्रेस्ड इट आउट. होल पोल्युटेड वॉटर इज गोईंग इन टू द जुवारी. दॅट मीन्स अ बिगर डिझास्टर इज हॅपनिंग देर. आनी दुसरें, जुवारीन सांगल्लें वी हॅव स्टॉप द ऑपरेशन्स. इफ दे हॅव स्टॉप द ऑपरेशन जाल्यार हें कशें येता? आयज पासून 1.5 म्हयन्या वयर जाले. आयज दिसाक ते 4 टँकर ऑफ 8,000 कॅपॅसिटी, 8,000 लिटर्स कॅपॅसिटी, 4 टँकर डेली व्हरतात. दॅट मीन्स खंय ना खंय फोटी मारलेले तो एक्सपोज जाता. आनी आमचो चीफ मिनिस्टर हॅड मेड अ व्हेरी पासिंग स्टेटमेंट, इट इज अ नॅचरल लीक. नॅचरल लीक करून आयजूय नॅचरल लीक चालू आसा. And they had claimed खंयसान कुत्रे हाडले आनी कितें हाडले. We have detected the leak and we have repaired. Then how is this coming? खंय ना खंय government has failed. They are trying to cover up. That means big fishes are involved in this entire corruption. We have lost faith in this government and we will have to act on our own to probably knock on the doors of the court for some action to save this village. Captain, basically now to sagle ame ele and you know that they are saying pumping has been stopped. What is your basic demand from the government? म्हणजे for आमी पहिले आयिल्ले विथ लिडर ऑफ ऑपोजिशन तेन्ना आनी आमचो पार्टी प्रेसिडेंट तेन्ना आमी सांगुल्ले वी डिमांड अ CBI inquiry. All the big fishes who are involved will be exposed. There is definitely a minister who is involved, who is trying to cover up. आयज पुलीस बेश्टे एका पंच मेंबर मिसेस निलिमान केस काडली पुलिसान, ताजेर FIR कित्याक करिना पुलीस? हू इज स्टॉपिंग द पुलीस फ्रॉम एक्टिंग? सिंपल FIR. फाल्यां कोर्ट विचारतलो आमी गेले कोर्टान जाल्यार वॉट डीड द पुलीस डू, एंड पुलीस ऑल्सो विल बी इन ट्रबल. वी अपील ऑल्सो टू द प्लीज रेजिस्टर दॅट FIR. कित्याक हे तुमी प्रेशरान येनाका ह्या मिनिस्टरांच्या हातून. मिनिस्टराचे लोक आसा ही चोरी करपाक पेट्रोल. People have built bungalows by robbing this. हे खूप तेंप जालो आसा. हे आतांचे न्ही. आयज बाबडी ही जाणटेली लोक घर बंद करून गेलीं ती जायना सोंसपाक म्हूण. इफ यू गो अरावंड देर इज स्ट्रॉंग स्मेल ऑफ पेट्रोलियम. सोंसपाक जायना. लोकां कडेन आयज आमी गेल्या सगळ्या घरांनी ते म्हणटा तकली फोडटा म्हणटा वासान. या वॉट इज द गव्हर्मेंट डुईंग? ओन्ली इव्हेंट मॅनेजमेंट. At least now they should act in the interest of the people.